सुरुवातीक गीत गावया 831 पेज 16. Spora eklasneva Sasna namantuka Sarve spora eklasneva Sasna namantuka Tu povorto, tu podvita Tuji moima sogliam fanta Tu povorto, tu podvita Tuji moima sogliam fanta Sarve spora eklasneva Sasna namantuka Sarve spora eklasneva Sasna namantuka बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयज मारयेचे परबेक आमी तयारी करता आसतना आयज 7व्या नोवेनांत आमी आसा आनी आयचो सेवाधर्म आमकां खरी भूक भागोवंक उलो मारता. आनी ह्या सेवाधर्मान वांटो घेता आसतना आयज आमी बागयोन कोलकाताची तेरेजा हिचोय आमी उगडास करता. तिचे बरोबर आयज आमी शिक्षकांचो दीस मनयता. तर ह्या मिसान वांटो घेता आसतना सगळ्याक शिक्षकां पासत मागुया. बागयोन कोलकाताची बागयोन तेरेज तिची स्फूर्ती घेवन आमी आमचे बरोबर आसतल्यांची भूक भागोवंक आमकां ह्या मिसा बलिदानांत कृपा आनी बळ मागुया. आनी कांय पावटी आमी आमच्या कुटुंबांतूच आमच्या शेजाऱ्याक आमी वावुरता ते सुवातेर आमचे फिरगोचेंत वेगवेगळे तरेन भुकेक सांपडलेल्यांक तांची आमी भूक भागोवंक चुकल्या, तांची भूक वळखूंक आमी चुकल्या. असल्या आनी दुसऱ्या पातकांची आमी दूख धरुया आनी जेजूचें बोगसणें मागून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सौर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागयोन सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सौर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia kakutko, somia kakutko, somia kakutko, somia kakutko, Krista kakutko, Krista kakutko, Krista kakutko, Krista kakutko,
प्रार्थुया. ह्या आयच्या नव्यानाक 2 नितेसांवां आसात. पयलें म्हणल्यार एलिना पिन्यो आपल्या जल्म दिसा निमतान हें नव्यान भेटयता. ताचे बरोबर तिचो घोव पॅट्रीक आनी तिची धूव एबिगेल. ह्या तांच्या कुटुंबा खातीर देवाक दिनवासून तांच्या कुटुंबाचेर देवान आशिर्वाद घातल्यार पुरो म्हूण ह्या मिसान प्रार्थुया. आनी तशेंच डॉमनीक सावियो डिसोजा आपले बायले बरोबर पेरपेतुआ हांचे पासत आपल्या कुटुंबा बरोबर हे मीस भेटयता. तशेंच तांचो पूत इमानुएल तांच्याय कुटुंबा पासत आमी मागुया. काकलूच सारा देवा, आमी भोव ओसोक्त भुरगीं तुजीं देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताची आवयचो उगडास करतना तिचे विनवणेन आमचे ओसोकतायेंत आमकां बोल दी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सुटय म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवो चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. भाग्यवंत पावलून कोरीतकारांक बरयलेलें पयलें चिटीवेलें वाचप. भावा भयणीनू, तुमच्या फायद्याक हांवें सांगलां तातूंत आपलोच आनी म्हजें एक उदाहरण करून दिलां. कोणेच गर्व बरोवन एकल्याचो पाटलाव करूंक दुसऱ्याची बोपर्वा करची न्हय. तर येरावोन तूं व्हड म्हूण तुका कोण धाडटा? तुजे कडल्यान दुसरे कडच्यान घेवंक नाशिल्लें कितें आसा आनी तुवें तें घेतलांय जाल्यार घेवंक नासलोले भाशेन तुजी बोडाय कित्याक? हय, तुमी दादोशी जाल्यात, तुमी गिरेस्त जाल्यात, तुमचे विनेत तुमी राजवट चलोवंक पावल्यात. बरें, तुमचे बरोबर आमी राजवट चलोवंक पावच्याक तुमी खरेंच रायपणान जोडलेले म्हूण म्हाका जाय आसलें. आमा दोमदुतांक देवान निमाणो वळ दिला सो दिसता. आमी मोन्नाचें फर्मोण पडलोल्या मनशा पर्यंत जाल्यां. हय, आख्खे रचनेक म्हणजे दोमदुताक आनी मनशाक एक तोमासो कसो आमी जाल्यां. क्रिस्ता खातीर आमी पिशी म्हूण तुमी क्रिस्ताक सोवें, शाणी आमी ओस्कोत पूण तुमी सोक्तिवंत. तुमकां अभिमान पूण आमकां बेमान. ही घोडी पर्यंत आमी भूक आनी ताण सोंसतांव, वेंगली भोंवतांव, आमी मार खातांव, घरदार आमकां ना, हात पांय जोरून आमी कोश्टवतांव. आमचेर शिराप घालतात पूण आमी परतो आशिर्वाद घालतांव. दुमालो आमकां दितात पूण तो आमी सोंसतांव. आमची निदा करतात पूण आमी भलेंपण उलयतांव. आनी आयज पर्यंत ह्या संवसाराचो कचरो आमी सगल्या मनशाचो मेल कसो आमी जावंक पावल्या. तुमकां लोजेक घालूंक म्हूण हें हांव तुमकां बरयना, पूण म्हजे भोव मोगाचीं भुरगीं कशीं तुमकां सोरोनार हाडूंक ह्या बरयता. खरेंच तुमकां क्रिस्ता सोवें हजारांनी गुरू आसले जाल्यार पर्यंत तुमकां जायते बापूय नात. कित्याक क्रिस्ता जेजू सोवें शुवर्तमाना उद्देशी हांवेंच तुमकां जल्म दिला. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. जबाब. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पर सदांच लागींच आसा. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो
आनी सगल्यो ताच्यो कोरण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक खऱ्या मनांत उलो मारतात तांकां सर्वेस्पर सदां लागींच आसा. जबाब: आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पर सदां लागींच आसा. आपल्या भक्तांची खोशी तो करता, तांचे बोब आयकता आनी तांकां निवारता. आपल्या इश्टां सर्वेस्पर राखून घेता, पूण सगळ्या नश्टांचो तो भस्म करता. जबाब: आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पर सदांच लागींच आसा. म्हज्या तोंडान सदांच आसूं सर्वेस्पराची वाखाणणी आनी ताच्या पवित्र नांवाची सगलो रोचना स्तुती करूंक सासणाक. जबाब: आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पर सदां लागींच आसा. उद्गार. सोमी म्हणटा, वाट सोत आनी जिवीत हांवूच, कोणूच बापाशी वयचो ना बोगोर म्हजे वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. एका सोनवारा दिसा जेजू शेतांतल्यान वेता आसतना ताचे शीस कोणश्यो तोडून आनी त्यो ताळटार मुरडून खाताले. कांय फारिजेवांनी तांकां म्हणलें, सोनवाराचें करूं नजो तें काम तुमी कित्याक करतात? आनी जेजून जाप दिवन तांकां सांगलें, दाविदाक आनी ताच्या सांगाता आसुल्ल्यांक भूक लागली तेन्ना ताणें कितें केलें तें तुमी वाचूंक ना? तो देवाच्या घरान भितर गेलो आनी ताका आनी ताच्या बरोबरच्यांक खावंक सोदत्या नासली, पूण फकत याज्ञिकांनी खावूं येतालें तें देवाक भेटयलें. ते उंडे तांणी खेले. हें तुमी वाचूंक ना? आनी ताणें तांकां म्हणलें, तर मनशाचो पूत सोनवाराचोय धोनी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. रबिंद्रनाथ टागोर आमी सगळीं ताका वळखतात. भारतांतलो एक महान कवी. आनी ह्या कवीन रबिंद्रनाथ टागोरान 120 वर्सां पयलीं एक कविता बरयल्ली. आनी हे कवितेचो उल्लेख करून आयच्या समाजांत, ह्या आधुनीक काळांत आनी अदीक करून हे परिस्थितींत तिची वाखाणणी केल्या. हे कवितेचें नांव दिनोदान. आनी हे कवितेन रबिंद्रनाथ टागोर हो कवी एका साधू भितर आनी एका राजा भितर जाल्लो संवाद तो कथन करता. ही नरेट्स. आनी हो साधू हे कवितेंतलो म्हणटा, राजाक म्हणटा,
मंदिरांत देव ना. आनी ह्या साधवान म्हणलेलीं उतरां राजाक खूब लागतात. आनी राजा रागाबोरीत जाता. आनी हो राजा साधवाक म्हणटा, 2 मिलियन भांगार 2 मिलियन गोल्ड वापरून हांवें देव मंदीर बांदलां. हांवें मंदीर बांदलां. तशेंच सगल्यो रिती रिवाजो करून सगळी पुजा मंथन करून हांवें देवाक भेटयल्यांत. आनी तूं म्हणटा मंदिरांत देव ना. आनी हो साधू म्हणटा, होय, मंदिरांत देव ना. कारण संवसाराचेर नदर मारल्यार, समाजान नदर मारल्यार कितलो गरीब लोक आसा, कितलो भुकेन भरलेलो लोक आसा, तो तुज्या पांया कडेन आयलो. पूण तुवें तांकां कांयच दिनासतना परतून धांवडायलीं. खोर भूक पडलेली तेन्ना 20 मिलियन लोक सोंपलो. जेवण घर नासतना तुज्या आदाराक वा तुजे कडेन आदार मागूंक आयलीं तेन्ना तुवें तांकां आदार दिनासतना परत्या पांयांनी धाडलीं. आनी ह्याच वर्सा तुवें 2 मिलियन भांगार वापरून हें सोबीत व्हडलें मंदीर तुवें बांदलां. जाल्यार ह्या मंदिरांत देव कसो रावतलो? आनी त्याच दिसा म्हणटा, ह्या मंदिरांतलो देव आपलें मंदीर सोडून रस्त्या कुशीक आशिल्ल्या झाडां पोंदां रावलोल्या गरिबां मदें जिवूंक गेलो. कारण घर ना जावन आसरो सोदतल्याक आपल्या लोकांक घर दिवंक शकलो ना तो राजा देवाक कसलें घर बांदतलो? देवाक कसलो आसरो दितलो? अशें सांगून साधवा मदें आनी राजा मदें जाल्लो संवाद हो रविंद्रनाथ टागोर आपले कवितेंतल्यान उक्तायता. आनी हीच कविता आयच्या समाजांत, आयचे परिस्थितींत, आयच्या संवसारांत लागू जाता म्हूण हे कवितेची कोणें तरी वाखाणणी केली. कारण तुमी जाणो, ऑगस्टाचे 5 तारखेर असलेंच व्हडल्या मंदिराची आमच्या प्रधानमंत्र्यान बुन्याद घातली. आमी जाणो, राम मंदिराच्या अयोध्या गांवांत हो पयलो फातर, बुन्यादीचो फातर आमच्या नरेंद्र मोदीन उबारलो. असलीच परिस्थिती तेन्ना रविंद्रनाथ टागोरान आपले कवितेंत उक्तायल्ली ती आयज खरी जाली. ह्या कोविड-19 हे परिस्थितीन सोबार लोक मेलो. सुमार 40 लोक वयर त्या दिसा मेल्लो. आनी म्हणटात खंय त्या दिसा ऑगस्टाचे 5 तारखेर 900 सुमार असल्यो कोवीड केसी, म्हणल्यार संवसारान सगळ्यावन 5वे सुवातेर आमचें भारत आसलें. आनी त्या दिसा नरेंद्र मोदीन ह्या राम मंदिराचे, व्हडल्या मंदिराचे, आमी घडये नॅटाचेर पयला आसतलो ताचो ड्राफ्ट, केदें व्हडलें सोबीत मंदीर ह्या मंदिराचे ताणें स्थापन केलें, बुन्यादीचो फातर घातलो. संवसाराची भूक, कुडीची भूक, वास्तवीक भूक, खरी भूक धर्मावन, धर्मीक रिती वन व्हड. देवाक पळोवंक सोदताय जाल्यार गरिबां मदें भुकेल्यान तांचे सवें सोद. आयच्या शुभ वर्तमानांत मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी आयकलां शीस भुकेल्ले, 2 दीस ते जेवूंक नासले.
जेजू बरोबर ते आसले आनी जेन्ना तांकां भूक लागता तेन्ना ते देव मंदिरान भितर सरतात आनी देव मंदिरान भितर सरून ते देवाक भेटयलेलो उंडो खातात. तेन्ना फारिजियो बोटां दाखोवन जेजूक विचारतात, तांकां शिसांक विचारतात, कशें तुमच्यांनी खावं येता? देवाक भेटयलेलो उंडो फक्त यादनिकांनी खावंक जाय आसलो, पूण तुमी कसो तो खालो? हे फारिजियो मनशाची भूक पळयनात, मनशाळाय तांचे सवे ना, मनीसपण तांचे सवे दिसून येना, पूण तांचें चड लक्ष, तांचें चड मन रिती रिवाजांचेर. आयज आमी भाग्योन कोलकाताची तेरेज हिचो उगडास करता. आयच्या दिसा आयच्या सेवा धर्माक ती आमकां सारकी लागू जाता. गरीब म्हणल्यार तिचे इश्ट, गरिबांची ती आवय आनी गरिबा सवें तिणें देवाक पळयलो. जेन्ना गरीब मनीस मरता तेन्ना देवान ताची काळजी घेतली. जेन्ना गरीब मनीस मरता तेन्ना आमकां दिसता देव तांकां पळयना, देव तांची काळजीच करिना. पूण भाग्योन कोलकाताचे तेरेज म्हणटा, तो मेलो जाल्यार देवान ताची काळजी घेवंक ना म्हूण न्हय, पूण हांवें तांची गरज वळखोंक ना, हांवें तांची गरज भागोवंक ना म्हूण तो मेलो. गरिबा सवें, भुकेल्ल्या सवें भाग्योन तेरेजान, कोलकाताच्या तेरेजान देवाक पळयलो. गरीब ती सुभागी, भुकेल्यान ती सुभागी, तांकां देव सोडचो ना, तांकां देव भरपूर दितलो. तर आमच्या जिवितान मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी कितें करता काय? मनशाची भूक पळयता आनी पळयना आनी देवाक आमी व्हड मान जागो दिता. आमी देवाक भुकेल्ल्या सवें पळोवंक गरज. आमी इगोर्जेंत येता, जाय ते तेर्स रोजार मागणें करता, पूण आमच्या कुटुंबांतूच आसतल्या भुकेल्ल्या मनशाक, आमच्या वाड्यांत आसलेल्या भुकेल्ल्या मनशाक, आमच्या गांवांत आसलेल्या भुकेल्ल्या मनशाक, आमचे फिरगोचेंत आमच्या समाजांत आसलेल्या मनशाक आमी खबर घेना ना म्हूण ताची भुकूय आमी भागोवंक पावल मारिना. आमकां दिसत देव मंदिरांतूच देव आसा, ताका वाती लायत, ताका फुलां भेटयत, पूण ही वात गरिबांच्या घरांत पेटना, पूण ही फुलां गरिबांच्या घरांत फुलोनात जाल्यार आमच्या देवस्पणाक, आमच्या धर्माक आमी मान दिना. बरें जिवीत म्हत्वाचें. आमची हिंदू भाव भयण घडये इगोर्जेंत येनात, आमचे भाशेन घडये तांकां दोतोर ना, आमचे भाशेन तांकां घडये देवाची ओळख कोणूच दिना, पूण तरी आसतना तांच्या थोड्यांच्या जिवितांचेर नदर मारल्यार क्रिस्तांवांच्या जिवितांत तांचें जिवीत भोव मोलादीक, कारण क्रिस्ती तत्वां तांचे सवें दिसून येतात. ह्या दिसांनी देवाक भेटूंक घडये आमी देव मंदिरांत येना, घडये देव मंदिरांतलो देव, इगोर्जेंतलो देव आमकां पयस जाला, पूण आमच्या कुटुंबांतलो देव कितलो उक्तो जाला, कितलो जागो जाला. आमी ह्या दिसांनी आमच्या कुटुंबांनी सगळीं मेळून मिसाची भेट आयकूंक जाय आसली. आमच्या कुटुंबांतलो देव मेला काय? आमचे एकामेका सवें आमी देव पळोवंक जाय आसलो, तो आमकां दिसता काय? जेन्ना आमच्याच कुटुंबांत कोण अशोक्त आसा, आमच्याच कुटुंबांत कोणाक बरी भलायकी ना, पिडेंत आसा, तेन्ना ताचे सवें आमचो हुस्को, ताचे सवें आमची वागणूक कसली काय? जेन्ना आमी बरी वागणुकेन, बऱ्या स्वभावान असल्या मनशा सवें वागता, तांचे सवें आमी देवाक पळयता, तेन्ना देव मंदिरांतल्या देवावून आमी ह्या देवाक चड म्हत्व दिता. आनी अशेंच करूंक भुकेल्ल्या मनशा सवें मनशाळाय दाखोवंक, मनीसपण दाखोवंक आयचो सेवा धर्म आमकां उलो मारता.
तर फारिजेवा भाशेन चुकी सोदचे परस दुसऱ्याक म्हजी गरज आसा जाल्यार ताचे गरजेक पावुया, मनीसपण दाखोवया आनी मनशाळाय दाखोवन ह्या मनशा सवें आमी देवाक पळोवया. तर अशेंच करूंक ह्या मिसा बलिदानांत आमकां जेजूची आनी आंकवार मायेची कृपा मागुया. बेटोनी वेलार गीत गावया C15 पेज 34. Ami getla taka ami sebab dina sebab zoni civitaco makan kere bedonico Bapa tuce utor mata Magandang civit waktu Bapa tuce utar mata Magandang civit waktu Bapa sumur pilih civit Macam putra Madonado, it's betone, Jesus for me, Akmelche boy, Amche devta, Bapa tuce, utar mata, Magan tukar, civit waktu. Bapa tuce utar mata makan tukar civit waktu. म्हज्या भावा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुज्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताचो आवयचो भोगतीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदां जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता. आमच्या सोम्या जेजूचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापवंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्यवंत आंकवार मायेचो भोगतीन आमी आज उगडास करता आनी तिचे दिनवासणेचें गीत गावून तुजी कोनवालाय आमी वाखाणटा. शेकान शेक पृथ्वीमेर कितली वर्ती तुजी विस्मिता, सर्व काळी मनशाताय कितली अप्रेमीत तुजी दयाळाय. तुजे ल्हानवेक चाकोरणेचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सर्वण्णार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दोलबार संतोसान तुका वाखाणटा स्वर्गार. तांचे वाखाणणेक आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 Odmaraco sobespor tu. Povit, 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 Odmaraco sobespor tu.
स्वर्ग आणि संसार भला तुझ्या वैभवा स्वर्ग आणि संसार भला तुझ्या वैभवा उत्सर्गी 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 दुःखा सोयीसो स्वर्गस्वराची नावी येतात आकाश स्वर्गस्वराची नावी येतात आकाश उत्सर्गी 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 दुःखा सोयीसो बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बक्षणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Navardaco good porgotuja Jezu melo, Jezu জীবন জাগা Jezu nowianie doro Jezu melo, Jezu জীবন জাগা Jezu nowianie doro बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवनपणाचो आमी भोगतेपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सर्वणेची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिके वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय पुनः जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणींची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टाकोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अदीक करून अलिना पिनियो हाची आनी ताच्या कुटुंबाची आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती ताच्या पोती भाग्योन जुजे भाग्योन दर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्व पदवेदार बापा
सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सर्वंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आमी सगळीं धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणी पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वनारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजोरकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावाताचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिवे संसाराचे पाप काढले, आमची काकूट कर, काकूट कर. देवाचे शिवे संसाराचे पाप काढले, आमची काकूट कर, काकूट कर. देवाचे शिवे संसाराचे पाप काढले, आमकां शांती दी, शांती दी. हो जेजू आपणाच्या जिवितान समर्थीक न्हय, कायद्यांक न्हय, पूण मनशाक चड म्हत्व दिलें. आमकांय गरीबा सवें भुकेल्ल्या सवें जेजूक पळोवंक, आपणाक पळोवंक आपयता. ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेळार गीत गावया. D21 पेज 58.
ओत्मीक कमुन्यावाचे मागणे सगळीं म्हजे बरोबर म्हणुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव चड मोग कोत्तां जेजू. आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत यो म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्गेच्या बापा, तुज्या पुताची आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सरवणनारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां बोल्ल्याय. आंकवार मारेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सडयलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं ही आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गीत गावया T13 पेज 208. देवाचे माये पावगे तूं आमकां. देवाचे माये बिर्नी गे आमकां. देवाचे माये राखून दवर आमकां. देवाचे माये मजत कर आमकां. देवाचे माये सांबाळ तूं आमकां. देवाचे माये देवा तूं आमकां. देवाचे माये ओर्गी पाल आमकां. देवाचे माये मुजबुंदी आमकां. देवाचे माये जेजू दी आमकां. जेजूचो पाटला करूंक वर आमकां. देवाचे माये जेजूची आज्ञा दिसान दीस पाळूंक शिकय तूं आमकां. देवाचे माये स्वर्गार वर आमकां. जेजू सांगाती बापाच्या सुखां.